वॉर्ड नंबर वन कांजीवरम पार्ट कंजन कोंबला आणि आवाज आवाज किती दिसता तुका किती डेव्हलपमेंट करपाक जाय आणि अच्छा खूप डेव्हलपमेंट करपाचं असं आणि सांगितल्या प्रमाणे ते डेव्हलपमेंटात पुढे आम्ही वांगडा उत्तर राऊंड करतले आणि पोपा गेल्या ते उदकाची समस्या असा हांव ते आता फाटी दोन राऊंड झाले म्हणले ते उदकाची असा ते रस्ते असा ते खूप खूप म्हणजे गटराची समस्या असा ते काय उरला ते आम्ही सांगितल्या प्रमाणे आमचे मिनिस्टर असं शिरवी नाही यांच्या हस्ते आम्ही ते आम्ही काम परत सुरुवात करतले जो सिलानगर पार्ट आता हमें फॉर्म भरला हमारे लीडर जान आता बाब राजेश वेरेकर ते अंडर हमें सगैंक फॉर्म भरला फॉर्म भरप कारण इतने कि हम जे वॉर्ड नंबर 12 रहा 15 वर्ष जाए एक काउंसिलर आता आणि जर डेव्हलपमेंट पळेल तर तो मायनस झिरो ना ते खातीर वाड्याच्या भुरग्यांनी वाड्याच्या लोकांनी वृद्ध मनशांनी बी म्हाका फुडें काडला की हांव हे काम करचें हांव हे कामां सोशल वर्क करीत आयलो आसा म्हज्या वॉर्डाचें हांवें काम केल्लें आसा विदाउट एनी इन्फ्लुएंस ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑफ एनी पॉलिटिकल लिडर्स हांवें म्हज्या स्वताच्या हजेर हिमतीचेर वॉयस ऑफ फोंडा हे नांवा खाली हांवें हें काम केल्लें आसा आनी हांव हें काम विरेतपणे करीत रावतलो जे म्हाजें काम जें हांव करीत आयलां आज पर्यंत करीत आयलां तें काम म्हाका फुडें व्हरत रावपाक जाय त्या खातीर म्हाका एक लोकांचो एक पाठबळ जाय की म्हाका काउंसिलर जावन ह्या म्युनिसिपालिटीन वचपाक जाय हांव लिविया फेर्नांडीस खडपाबान वॉर्ड नंबर 6 हितून फॉर्म भरला आमचो वॉर्ड जनरल आसा फॉर्म भरपाचे कारण म्हणल्यार म्हजो सिस्टर हितून 15 वर्सां काम केलां ताका वचपाक मेळना म्हण हांव फुडें वचतां म्हजें नांव सुबलक्ष्मी शिंखरे हांव वॉर्ड नंबर 11 हातूंतल्यान फॉर्म आज भरला म्हजो डॅडी शैलेंद्र शिंखरे कितलीं वर्सां जालीं लोकां खातीर काम करता सो हांवूय ह्या फॉर्म चिंतलां की हांवूय तुमचे खातीर काम करूं राजेश सर आसा म्हणून म्हाका आनी सपोर्ट मेळटा आमचे तीन उमेदवार आसा विराज सप्रे दिव्या फेर्नांडीस आनी सुबलक्ष्मी शिंखरे तिनी न्यू फेस विराज सप्रे हो एक बरो एक्टिविस्ट आनी वेगळे वेगळे विशय फोणेचे घेवन तो सदांच लोकांचे विशय ताणें मांडिल्ले आसा आनी आज जशें ताणें सांगलें की आज जर फोंड्याक एक बदल जाय आनी फोंड्याक एक आज पर्याय जाय 5 वर्सांची ह्या मुन्सिपालिटीचो कार्यभार आमी सगळ्यांनी आनी तुमी सगळ्यांनी पळयला फोंड्यान ह्या 5 वर्सांनी कितें जालें तें फक्त संतांतराचे एक सत्ता बदल जें राजकारण घडत गेलें एका वर्सान 6 महिन्यांनी खुर्च्यो बदलत गेल्यो आनी खुर्चेचो खेळ चलत आशिल्लो पूण आज फोंडेचे नागरीक जागृत जाल्या आनी फोंडेचे नागरीक म्हाका दिसता एक खंयचे एक विशिश्ट अशें पॅनल निवडून हाडचे पेक्षा एक बरे उमेदवाराच्या फाटल्यान रावतले आज विराज सप्रे लिविया आनी एक न्यू फेस जे आज आमच्या मुखार आसा शुभलक्ष्मी हे बरे एज्युकेटेड आसा आनी एक नवे विचार घेवन ही फुडें वतली वॉर्ड नंबर 7 आयज हांवें फॉर्म भरलेलो आसा वॉर्ड आसा तो खडपाबान पार्ट खडपाबान हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की जशें म्हाका 2 फावटी निवडून हाडला फक्त 1 फावट म्हाजेर विश्वास दवरून फक्त 1 फावट म्हाका तशेंच मोठ्या मताधिकांनी निवडून हाड श्रवण सत्यवान नाईक वॉर्ड नंबर 5 4 वर्सां जाली हांव काम करता सो सगळ्या मदीं हांव गेलो एक राऊंड मारलो लोकां मदीं आनी लोकांनी फुडें काडला की ह्या फावटी तूं कॉन्टेस्ट कर ह्या फावटी तुका एक यूज म्हणून ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली कित्याक कारण की हांवें कामांय केल्लीं आसा तशेंच पळोवपाक गेल्यार भरपूर आमी कोविडा टायमार म्हण सगळे भुरगे यूथ सगळे आमी रावून सगळ्या लोकांक एक एक सेपरेट सेपरेट एक गाडी घेवन आमी त्या टायमार GMC वताले त्या टायमार आमी कोणाक न पळयता कोण खंयचो मनीस खंयची जात पात ना धरना आमी हेल्पफूल रावले वॉर्ड नंबर 12 जोफील नगर सिल्वानगर ह्या वॉर्डान हांवें आयज कंटेस्ट करपाक ठरयला आत्तां वचून आमी फॉर्म भरल्या आयज म्हाज्या वांगडी आमगेले आसा अपूर्व दळवी जे आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा तशें म्हाजे सिल्वानगरचे आनी जोफील नगरचे समर्थक जे आमचे कडेन येयल्ले आसा आयज हांव एक यंगस्टर एक यूथ म्हूण आयज फुडें सरला आयज आमच्या सगळ्या प्रत्येक गोंयांत
यूथ म्हणटा तो चड प्रकार आसा आनी युथांनी खंय तरी फुडें सरपाक जाय ही गजाल आसा तो हांव एक एग्जाम्पल सेट करता आनी प्रत्येक वोटरांक सांगता की आयज एक युथांक ऑपॉर्च्युनिटी दिया युथांच्या हातीन एक बॅटन दिया एक मशाल दिया ती मशाल सपोज आयज युथांच्या हातीन दिली जाल्यार आयज सगळी क्रांती येवन आयज वेगळो एक रूप ग्रहण करतले आनी लिटरली एक वेगळे पिक्चर आमी क्रिएट करतले कित्याक आयज सगळी गजाली स्मार्ट जावपाक लागल्या आनी आयज हे यूथ सगळे स्मार्ट करतले सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की वॉर्ड नंबर 12 सिल्वानगर जोफिल नगर आशीष वेरेकर हो तुमचो कँडिडेट बॅक्ड बाय बीजेपी. हांवें वॉर्ड नंबर 6 फोंडा म्युनिसिपल काउंसील ह्या वॉर्डांच्यान हांव फॉर्म भरलो आसा. आतां आमी भाजपा पॅनल तर्फे ही निवडणूक आतां लढयतले हांगा फोंड्यान तातूंत भितर म्हजी उमेदवारी जवळजवळ निश्चित जाल्ली त्या कारणान हांवें आतां फॉर्म भरिल्लो आसा. म्हाका म्हज्या वॉर्डान पळयलें जाल्यार तशें हो आमचो एक सुशिक्षीत वॉर्ड म्हणून हें फेमस आसा सगळ्या फोंड्या भितर. तशेंच त्या वॉर्डान एक मॉडल वॉर्ड करपाची म्हजी एक इच्छा आसा. नगर आयडी हॉस्पिटल फिस्ट वॉर्डान हेचो फॉर्म भरलो आसा. आज हांवें फॉर्म भरला हे बदल जावपाचो वार हे सगळे कडेन म्हाका दिश्टी पडटा. हो वार्ड म्हाका नंबर 1 वार्ड फोंडा म्युनिसिपालिटी क्लीन वार्ड करपाचो आसा. जे आमचे डेजिग्नेट एज्युकेशन इलेक्ट्रिसिटी रोड हे आसात डिसायड दीस आमच्या एक बरी व्हडली ओपन स्पेस आसा ती म्हाका डेव्हलप करपाची आसा ती जॉग इंटेक करपाची आसा अशें म्हाजे भरपूर विचार आसा. वॉर्ड नंबर 59 उबे रावला आनी 10 वर्सां पयलीं म्हजो डॅडी आशिल्लो ह्याच वॉर्डान सो ताणें खूब काम केल्लें आसा. सो म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय आनी डॅवलपमेंट करपाक म्हाका तुमचो सपोर्ट सगळ्यांचो जाय. थँक्यू. हांव वॉर्ड नंबर 8 उबें रावता. हांवें हें इलेक्शन लडपाचें कारण कितें की हांवें ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टरान खूब फावटी म्हटलां की महिलांनी जावं यंग भुरग्यांनी राजकारणान उतरपाचें म्हणून हांवें इलेक्शनान उबें रावलां. आनी लोकांची खूब समस्या आसा डेवलपमेंट जाला आमच्या वाठारांत पूण आनी कितें डेवलपमेंट करपाचें आसा तेचेर हांव भर दितलें आनी डेवलपमेंट जाला तें मेनटेन कशें करप तेचेर चड हांव भर दिवपाक. म्हाज्या वेळार 2018 हांव वार्ड नंबर 14 निवडून आयिल्लो. हांव सर्वप्रथम म्हाज्या वाड्याच्या लोकांचे सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा कित्याक त्या लोकांनी फाटल्या वेळार म्हाका निवडून दिलो आनी अपेक्षे प्रमाणे हांवें त्या वाड्याक न्याय दिल्लो आसा. ह्या हातूंतल्यान वॉर्डांतल्यान हांवें म्हाजें नॉमिनेशन फायल केलां आनी हांव पयलीं प्रथम पंडीत वाडा जे हांव कौन्सिलर जालो 5-8 वर्सां तांकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. तेंच्या खातीर हांव कौन्सिलर जालो चेअरपर्सन जालो आनी एज अ चेअरपर्सन म्हाका एक वर्स म्हाका मेळ्ळें आनी एज अ चेअरपर्सन हांवें जी कामां जी केल्या ती सगळ्या लोकां मुखार फुडें आसा आनी जी आमी फॉलोअप केला हांवें थोडी सुरू जाले आनी थोडी सुरू जावपाची आसा फुडल्या म्हयन्यान तेजे टेंडर जावन ती फुडें कामां सुरू जातली. फॉर्म भरला तुवें? हय फॉर्म भरला. हांवें भरपाचें कारण कशें की विकासा खातीर काय कितें? हांवें आतां विकासा खातीर हांवें भरला कित्याक आमचे 10 नंबराचे कांयच सुदारणी जायना ताका लागून हांवें तें फॉर्म भरून आमचे ते 10 नंबराचेर गवर्नमेंट करूंक म्हाका जाय